A replantation drive was carried out in the posh Altino area. Chief Minister Manohar Parrikar, former Panaji Mayor Vaidehi Naik and other councillors participated in the drive held to mark Goa Revolution Day. गेली 3 वर्ष जाली हांव हांगा म्हज्या वॉर्डान बटरी प्लांटेशन करता. ह्या वेळा हांवें हांगा दूरदर्शनाच्या दूरदर्शन क्वॉटर्स आसा ताचे भायर स्टार्ट केला आनी बोगिनविला लायल्या. हांव म्हणूंक सोदता की हेल्थ इज वेल्थ. ताका लागून जशें आमी हेल्थ मेनटेन करपाचें आसता तशेंच आमचें पर्यावरणूय आमी मेनटेन करूं जाय. ताका लागून सगळ्या लोकांनी पुढाकार घेवन एक तरी झाड रोव जाय. झाडां रोयलीं म्हणटकीर एनवायरमेंटूय बरें उरता, लिपूय दिसता आनी दिसताय बीन बरें. सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की तांणी एटलीस्ट हें पळोवन आपआपल्या वॉर्डान किंवां खंय मेळटा थंय झाड रोवचें, एटलीस्ट एक तरी झाड रोवचें एका मनशान. आल्तीनच्या हांगा दूरदर्शन च्या एरियान आज आमच्या चीफ मिनिस्टराच्या हस्ते हांगा वृक्षारोपण ह्या एरियेन कार्यक्रम जाल्लो आसा आणि एक बरो असो उपक्रम आसा. कित्याक ह्या जाग्यार सगळो कचरो उडयताले, त्या जाग्यार एक सुशोभीत करण्याचे एक काम आमच्या वॉर्ड कौन्सिलर मायान केल्लें आसा. आणि त्याचबरोबर लोकांची एक जबाबदारी आसा की सगळीकडे जशी झाडां लायतात त्या भशेन ती तांचे संवर्धन करपाचे कामाकूय लोकांनी सहभाग घेवचो आणि कचरो जाता तितलो वाटेल थंय उडोवचो न्ही आणि झाडांनी सुशोभीत करचें.